बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आणि संसार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आणि तुमचे सवे आसो. भोव मोगाचे न्हू. सर्वेस्पर देवच आमकां म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हण आपयतां. जो हांव सवांजेल 15 वर्सर 15 बोड जेजू म्हाका तुका ताचो इश्ट म्हण आपयता. तर ताजी इश्टागात आमी अनुभव करया. बोपय सक्रामेंताच्या आराधनांत गावया आमी तें गीत सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला. कंतार नंबर E47 ऑन पेज नंबर 135 135 पेज नंबर हिम नंबर E47 सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला. सोम्या मुजा तुका हांव तानेला. सोम्या मुजा तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागी सोम्या वसो आमी. तुजे लागी आसात पुत्र जिविताची. कोणा लागी सोम्या वसो आमी. तुजे लागी आसात पुत्र जिविताची. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोमिया मुजा तुका हांव तानेला. सोमिया मुजा तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो. जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरसो. तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो. जिविताचे वाटेर म्हाका सोलोन व्हरसो. तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर. तुजे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. तुज्या स्तोत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. हात वयर कर म्हणया. सोम्या मुजा तुका हांव तानेला. सोम्या मुजा तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोमिया ते आसरो सोदून आयिल्लो कोणूच निराशी जायना मोगाचे न्हू. देखून सोमिया ते आसरो सोदून येवन हे बोपय सक्रांतीच्या आराधना आमी करना जावं. सगळ्या संवसारांत तुमी खंयसर आसल्यार दैवी कुलो रेतीर मंदिर मुलकी हांगासर जावचें हें आराधन तुमच्या घरा
ह्या तुमच्या कारा भितर, ह्या तुमच्या कुडांत, तुमच्या वावराच्या कामाच्या द जॉब प्लेस ऑफ युअर फॅक्टरी ऑर वर्कशॉप ऑर युअर बिझनेस. मोगाचनो समी जेसूस थंयसर येवन तुमचेर आशिर्वाद घालता. आज सनवाराचो दीस मरियमेच्या खातावीण काळजाक समर्पिल्लो दीस. मरियमेचें खातावीण काळीज देवाच्या मोगान जळ्ळें. सदांच देवाचें उतर तिच्या काळजान तिणें जगोवन दवरलें आनी त्या देवाच्या उतरां प्रकार जियोंक ती फुडें सरली. देखून ती म्हणटा, आपले हांव सोम्याची साकर न तुज्या शब्द प्रमाणे म्हजें तें जावं. लुकाचो वांजेल पयला वसूर 30 आनी 7 लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. आपले सोम्याची साकर न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. वय देवाच्या शब्दा प्रमाणे म्हजे जिवितांत तुज्या जिवितांत जाता आसतना मोगाचें वर्ती आसर्यां, वर्ती अद्भुतां, वर्ती वेजमितां, वय वर्ती महत्कार्यां तुमच्या जिवितांत जातलीं. ह्या दिसांनी डॉक्टर टीना म्हणली तिका परतून परतून थंयसर स्ट्रोक्स जातले. देखून ती विदेशांत आसली, गल्फाच्या देशांत आसली, थंयसर काम करनासली डाक्टर जावन तिका एमर्जन्सी भारत देशाक येसय पडलें. आवय बियान हांगासर आमकां ग्रेसीबाय आमकां मागोवंक विनवणी घालूंक हांगासर उलो दिल्लो. हांगासर विनवणेच्या सान्यांनी मोगाचें तिच्या पासून साहित्य मागलें जावन आसा. कित्याक साहित्य तरान जीव रिस्केर आसलो. वय परतून परतून तिका स्ट्रोक्स येतले आनी डाक्टरांक की वय आपाय आसा म्हणून रिस्क आसा म्हणून त्यांनी डाक्टरांनी सांगलें. तरी मोगाचें तेजे सर्जरी बेंगलोरांत बऱ्या तरान जाली. मात न्ही तीच आतां म्हणटा अजापानी म्हणल्या बरी ह्या म्हयन्याच्या सुरवेर वय तिका ती परतून परतून स्ट्रोक आयिल्ले आनी तितल्यार तिका मागण्याच्या बळान सगळ्यांच्या विनवणेच्या बळान हांगा भारत देशाक त्या फ्लायटार सुलाभयेन ह्या सुरक्षितारान पयण करून येवंकी जालें. सर्जरी जावनी जाली. उपरांत सर्जरीचे घाय वय बेगीनच गूण जावन तिका संपूर्ण बरी भलायकी लाभली आनी सारक्या बऱ्या भलायकेंत आसा. आनी ह्याच दिसांनी तिका परतून आपल्या वावराच्या जाग्याक द प्लेस ऑफ प्रोफेशन फाटीं वचून थंयसर वावर करून देव फाव करता. देवाक जावं अर्ग आनी होगळा प्रेज द लॉर्ड. आनी एक भयण हांगासर फोन करून सांगता ती आनी तिचो पती तिच्या भुरग्यांक काम नातलें. दुवेक तशें जावयांक तशेंच पुताक तशें सुनेक त्या 4 जाणांय आपले आवय सांगता थंयसर बापाय सांगता दुबयंत आसली आनी काम नासतना वय आर्थीक अडचण आसली. मात न्ही विजा नासतना भारत देशाक इंडियाक पार्टी येवची सयत साध्यता आसली. असल्या वेळार देवाक तांणी उलो मारलो आनी देवान तांचें मागणें आयकलें. देखून मोगाचें तिन्स म्हणटात फादर थंयसर दैवी कलोरित्र मंदिराच्या आराधना वेळार तुमी दिलें तें देवाचें उतर सर्वेस्पर देव म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जबाब दितलो. तुका कळीत नासलेले गुंडाळेचे घूट हांव उगडापे करतलो. ह्या सगळ्या कुटुंबान देवाक उलो मारलो आनी देवान तांकां जाप दिली. देवान तांकां गुंडाळेचे घूट उगडापे केले. देवान तांचेर आशिर्वाद घालो. तांकां जाय आसलें काम वेळार 4 जाणांक कुटुंबांत वय एका उपरांत एकल्याक वय तें विजा काबार जावच्या थोड्याच दिसां पयलें जावचें वर्तें अजाप वर्तें विजमिती म्हणटात मोगाचें तुज्या म्हज्या जिवितांत देव वर्तें अजापां विजमितां करूं आशेता. देखून पळय सक्रामेंतल्या जेसूची इश्टागात आमी अनुभव करया. तो आमकां इश्ट म्हण आपयता तर आमी जेसूक आमचो इश्ट म्हण आपोवया. मोगाचें ताची इश्टागात आमी अनुभव करया आनी म्हणया जेसू तुजें नांव म्हज्या वंटांचेर. जेसू तुजें नांव मेटांचेर सकाळीं सांजेर सदांच म्हजे थंय. E48 पेज नंबर 135 पेज नंबर 135 काडया आमच्या दैवी गायना बुकांत. E48 E48 कांतार काडया. जेजू तुझे नाव म्हज्या वंटांचे. जेजू तुझे नाव मेटांचे. जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे. जेजू सदा मुझेत. जेजू तुझे नाव म्हज्या वंटांचे. जेजू तुझे नाव मेटांचे. जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे. जेजू सदा मुझेत. हालेलुया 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 हालेलुया. हो मोगाचें ह्या दिसांनी आमी जेजूचे खुर्साच्या पासांव चड आनी चड नियाळ करता आसतना जेजूच्या खुर्सार तावन उसारलेली उतरांय मोगाचें आमच्या मती गाटा आमी नियाळ करता. आनी तातूंत भोव एक प्रमुख आनी वर्तें उतर जावन आसा जेजूचें तें 6वें उतर खुर्सार तावन ताणें सांगलेलें जावन आसा.
ते आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत 19:20 30व्या बडीर गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 19 वर्स 30. जेजून तो शिरको साकतस म्हळें संपदलें आनी तकली बागावन आपलो आत्मो ओपोवन दिलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, जेजून तो शिरको साकतस म्हळें जेजून तो शिरको साकतस म्हळें संपदलें संपदलें आनी तकली बागावन तकली आपलो बागावन आत्मो आपलो आत्मो ओपोवन दिलो. ओपोवन दिलो. मोगाच्यान संपदलें हो शब्द जेजून सांगलो शब्द जावन आसा. तेतेलेस्ताय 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 हो एक ग्रीक शब्द जावन आसा. जेजूच्या काळार झुजांत जैत जडता आसतना उसारचो हो शब्द. त्या काळार आतांच्या बरी मोबायल फोनां नातलीं, दुसरी लँडलायन फोनां येनातलीं, मातनी कारां बसां विमानां कांयच नातलीं. झुजाक वयतले सगळे तरणाटे विशेश जावन दादले मनीसच झुजाक वयतले. आपल्याचे बापूय, आपल्याचे भाव, आपल्याचे घोव झुजा वयतले तर घरांत एक विशेष आकांत स्त्रियांक, चेडवां भुरग्यांक आनी ल्हाना भुरग्यांक केदाळ आपलो बापूय, आपलो भाव, आपलो घोव, आपणाच्या कुटुंबाचो सांदो बापलो या मावळो घरा पाटी येता की म्हणून झुजांत कितें जालें जिखलें गी ना. आतांच्या काळार म्हाका क्रिकेट मॅच जिखलें गी ना गी म्हणून आमकां एक आतुराय आसता, पूण ती एक आतुराय केवळ खुशालायेची, मजाची, ह्या संवसारी लौकीक तरान एका तराच्या आनंदाची. पूण झुजांत जीख तशें न्ही, तांचे जीव रिस्केर आसता. जर तर दुस्मान जिखले तर ते थंयच तांच्या दादल्यांक, तांच्या चरक्यांक, तांच्या तरणाट्यांक ते थंयसर झुजांत लगाड करतले. घरा येवन स्त्रियांक, चेडवांक व्हरून तांचेर बलात्कार करतले, तांकां गुलाम करतले, ल्हाना भुरग्यांक सयत व्हरून कामाक लायतले आनी सगळो देशच गुलाम जातलो आनी निर्वासीत जातलो. असली भिरांत तांकां आसली. देखून ते रावून रावतले. आनी तेन्ना झुजांत जीख लापतस थंयसर झुजाऱ्यां पैकी थोडे आसतात दूत म्हणून, वय शुभ संदेश वाहक म्हणटात, बरे खबर सांगतले. दोज हू आर गोईंग टू प्रोक्लेम द गुड न्यूज. ते धांवन येताले वयर गुड्यार थावन सकला धांवन येता आसतना ते बोब मारतले, तेतेलेस्ताय तेतेलेस्ताय. म्हणजे झुजांत आमकां जैत लाभलें, झुजांत आमकां जैत लाभलें आनी आमकां भिरांत ना. सगळे शत्रू आमचे, सगळे दुस्मान आमचे पाडाव जाले, आमचे झुजारी जिखले. ते आतां यशस्वी जावन जैत जावन सगळी लुटीचे सगळी आस्त बदी घेवन आतां बेगीनच पावतले. देखून तांकां स्वागत करूंक तयार रावा. ही जावन आसली बरी खबर. देखून इजाया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता, पर्वतार थावन वय बरी खबर हाड येतल्या त्या दुतांचे पांय कितले सोबीत. येस, ब्युटिफूल आर द फीट ऑफ दोज हू ब्रिंग द गुड न्यूज. आतां मोगाचें न्हू, जेजू थंयसर कुर्सार थावन हें उतर म्हणटा आसतना ते दुखांत ताणें सांगलें तरी संपदलें. आनी एका तरान मोगाचें न्हू, आध्यात्मीक तरान झुजांत जैताची ती बोबाड जावन आसलें. संपदलें, तेतेलेस्ताय. कितें संपदलें? अकम्प्लिश्ड. इट इज कंप्लीट, इट इज फिनिश्ड. हांवें म्हज्या झुजांत जैत जोडलें. थंयसर मोगाचें आमकां उडास येता. सांत पावलान सांगचें त्या तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 7व्या वसवरांत 7व्या आनी 8व्या बडीर 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 7 and 8. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, म्हजें झुजू हांव बरें करून झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां आनी आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार आसा. मोगाच्यान सांत पावल एका व्हडा उद्वेगान अत्रेगान म्हणल्या बरी ताचे जिविताचे अकरेक म्हणटा, म्हजें झूज हांव बऱ्या तरान झुजलां. कित्याक मोगाच्यान ताच्या दोळ्या मुखार केदाळे जेजूक ताणें दवरलो. जेजू ताच्या काळजाचो गोंडो जावन आसलो. जेजू ताच्या जिविताच्या अकरेक थंयसर म्हणटा, तेतेलेस्ताय. म्हणजे हांवें म्हजें झूज बऱ्या तरान झुजलां. म्हणजे देवान दिल्लें मिसांव हांवें संपूर्ण तरान जारी केलां. जे कितें प्रवाद पोरण्या तेस्तामेंतांत आसलो तो सगळो प्रवाद हांवें संपूर्ण तरान हांवें संपयलां. म्हजें काम हांवें संपयलां. आय हॅव कंप्लीटेड माय वर्क.
वय जेजून मोगाच्यानो वय कसले मिसांव ताणें जारी केला देवा बापान मोगाच्यानो मनशा कुळाचो मोग केलो जो हांवच्या वांजेलान 3ऱ्या वसरान 16व्या वडीर वाचता हांव देवान मनशा कुळाचो इतलोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें भेटोवन दिलो वय देवा बापान आपल्या गोपांत असल्या आपल्या काळजा ससू गोंडो काळजा ससू वांटो जावन असल्या पुताक ह्या संवसाराच्या मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर समर्पण दिलो आनी तो जेजू म्हणटा जो हांवच्या वांजेलान 15व्या वसरान 13व्या वडीर जॉन चॅप्टर 15 वर्स 13 आपल्या इश्टां पासो जीव दिवच्या प्रास वर्तो मोग दुसरो ना आपल्या इश्टां पासो जीव दिवच्या प्रास वर्तो मोग दुसरो ना आनी तो मोग ताणें कुर्सार दाखयलो वय सर कस सोसून सहर वळवळे सोसून जेजून म्हळें संपदलें हांवें संपूर्ण तरान म्हज्या इश्टा खातीर संपूर्ण तरान म्हजो मोग हांवें वतून दिलो देखून मोगाच्यान भोव पयस सकारामेंताचेर दिश्ट घालून आमी म्हणटा हांव तेतेलेस्ताय जेजून मोगाच्यान ताचें मिसांव ताणें अखेर केलें आमचे पासत तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत ताच्या इश्टा पासत ताणें जीव दिलो तर हांवें आनी तुवें मोगाच्या भावा भयणी वय त्याच म्हज्या तुज्या इश्टा पासत जेजू पासत आमचें जिवीतच संपूर्ण तरान समर्पण दिसे देखून परतून मुंदरसून आमी तें जेजूचें नांव आमच्या वंटांचेर घेवन आमी गावया जेजू तुजें नांव जेजू तुझे नाव उठता बसताना जेजू तुझे नाव खाता जेवताना जेजू तुझे नाव विशेव घेताना जेजू सदां मुजेत जेजू तुझे नाव उठता बसताना जेजू तुझे नाव खाता जेवताना जेजू तुझे नाव विशेव घेताना जेजू सदा मुजेत हालेलुया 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 भोव मोगाच्यानो तेतेलेस्ताय जेजून कुर्सार वय व्हडल्या ताळान भोप मान सांगलेलो तो सव्वो शब्द ह्या शब्दांत मोगाच्यानो जायते बरी भलायकी आसा पेकोवणी आसा हिलिंग्स एंड मिरेकल्स एंड वंडर्स कशें ती घडटात तर मोगाच्यान आमी वाचया माथेवाच्या वांजेलान 8व्या वसरांत थंयसर 17व्या वडीर मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 17 अशें पूर्ण जालें येसाया प्रवाद्यान सांगलें तें आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें व्हावयली प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत तुमी सांगा अशें पूर्ण जालें अशें पूर्ण जालें येसाया प्रवाद्यान सांगलें तें आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आमची पिडा शिडा ताणें व्हावयली वय समिया जेजू त्या कुर्सार म्हजी पिडा शिडा तुवें व्हावयल्याय म्हजे रोग तुवें तुजेर घेतल्याय देखून तुज्या कुर्साच्या मरणांत सगळीं म्हजी पातकां बगसतात म्हज्या पुर्वजाच्या शिरापांतलें म्हाका सुटका मेळटा म्हज्या आवय बापायच्या पातकाच्या शिरापांतलें म्हज्याच पातकाच्या शिक्षणांतलें आनी म्हज्याच पातकाच्या शिरापांतलें म्हाका सुटका मेळटा कोणीय मुजेर दुस्मानकायेन केल्ल्या जादू मंत्रांत हांव त्या माट मंत्रांत हांव म्हाका संपूर्ण सुटका आसा म्हाका कसलोच आपाय ना तुजें आमोलीक रगत म्हाका राखता आनी सांबाळटा तुवें त्या कुर्सार विस्तार आयिल्ल्या हातांत तूं म्हाका वेंगून धरताय वय समिया जेजू तुवें म्हळें तेतेलेस्ताय संपदलें वय समिया जेजू तुज्या कुर्साच्या मरणांत सगळीं म्हजी पिडा शिडा गुण जाता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुज्या कुडीचेर खंय पिडा आसा थंयसर तुजो हात दवर आनी तेतेलेस्ताय म्हण जेजून म्हजी पिडा व्हावयल्या जेजून म्हजी पिडा ताचेर घेतल्या जेजून म्हजी पिडा गुण केला म्हण वय भावार्थान पातयेणेन तूं सांग तेतेलेस्ताय तुजी पिडा गुण जाता ह्या दोळे दांपून कसलेय तेसांव आसात ती सगळीं समिया जेजूक समर्पण दी कुर्सायिल्ल्या जेजूक समर्पण दी कुर्सायिल्लो जेजूचें दर्शन घे ताच्या पांयां तळा तें समर्पण दी जेजू तुज्या गरजांनी पावता कोणी थंय बिझनेसा खातीर मागोन आसा येस युअर बिझनेस इज बींग ब्लेस्ड रायट नाव आनी कोणी मागोन आसा आपलो भुरगो वय पिडेंत आसा आस्पत्रेंत आसा ICUंत आसा पूण तुवें मागिल्लें मागणें तुज्या भुरग्याक बचाव करता कोणी एकलो मागोन आसा आपलो पुतू वेळार काजो जावंक आयकना 35 वर्सां उतरलीं 30 आनी 8 वर्सां जालीं हाज्या बदला घरा सोरोप येवन येता कांयच कोणेंय सांगलें कांयच आयकना वगोच रावता असलेले पयशे सगळे विबाडटा तुज्या मागण्या वरवीं तुजो पूत बरो जाता हर एक तुजें मागणें आयकता देखून जेजूक आमी वगाच्यान आपोवया जेजूचें नांव आमी काळजांत उलो मारया आनी म्हणया जेजू तुजें नांव म्हज्या कामांनी
जेजू तुझे नाव म्हज्या कश्टांनी. जेजू तुझे नाव म्हज्या कामांनी, जेजू तुझे नाव म्हज्या कश्टांनी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखांनी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखांनी, जेजू सदांच मुझे ते, जेजू सदांच मुझे जेजू तुझे नाव म्हज्या कामांनी, कश्टांनी, जेजू तुझे नाव म्हज्या कश्टांनी, सुखा दुखांनी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखांनी, जेजू सदा मुझे हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्यानो निरंतरी कुसयल्या जेजूक आमच्या दोळ्या मुखार दोन ताणें सांगलें तें लेस्ताय आमी आमच्या काळजांत हांव म्हणया तें लेस्ताय समिया जेजून संपयलें तें मिसांव ती सोडवण पोरण्या तस्तमंताचे प्रवाद तुज्या म्हज्या जिवितांत ती संपोवन दी ते पोंता पावोवन दी आनी सर्ग म्हाका तुका उक्तो जावन दी बापा लागीं आमी राजी जावंक देव आमकां फोव करून दी. तर मोगाच्यानो आज जो कोण जन्म दिवसाचे आसा तांचे सांगात आमी संतोश पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा. 90th बर्थडे तेरेसा डिसोजा पेर्नाल, विल्सन डेसा दुबय. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवसाचे दिसा तुमकां हांवें बरें मागता. तुमच्या जिवितांत कितेंय साधन तुमी केलां, कितें यशस्वी जोडल्या तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता आनी तुमच्या सांगाता देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. तुमच्या जिवितांत तुमकां मेळिल्ली यशस्वी हांगासर मोगाचें नांव सांगून धाडा. SMS करा, या ईमेल करा, या फोन कर, आमकां सांगा नवें काम मेळ्ळें, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळें, कित्याक तुमचे खातीर आमी हांगासर मागोन आसा. परगांव वचूंक साध्य जालें, थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळी. ह्या दिसांनी परीक्षेचे रिजल्ट आसना, बऱ्यांत बरें रिजल्ट तुमकां आयले. या बऱ्या तरान वय सर्जरी जावन बऱ्या भलायकेन घरा फाटीं आयल्यात. व्हडल्या आकांतांतले देवान तुमकां निवारलें. तर देवाक अर्घ आनी होकलाप दिया. देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. रिटा आरान्ना आयकळा, तिच्या जिवितांत देवान जायतीं अजापां विजमितां केल्यात, बरी भलायकी दिल्या, सुरक्षीत राखलां सांबाळलां. दैवी काकुतीच्या मनाक सँड्रा सॅम्वेल तशेंच फ्लोरीन लोबो देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. आपल्या गांवाची सर्जिकल गाय आसलो गूण जायनातलो, वय दैविकल रितमंदाच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे तो गूण जाला देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. जेनेविव डी सिल्वा आनी सगळें कुटुंब आनी सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या. दंपराकाटीची दूख पयस सरल्या. वय जेवण सारकें जेवण जायनासलें. देर वॉज सम ब्लॉकेज हिंड्रन्स इन द इंटेस्टायन, पूण तांतलें देवान निवारलेल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. बावळे दूख आसले, वय मागण्याद्वारे ते बावळे दूख गूण जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. ते रोमॅटायड आर्थरायटीस असलें तांतलें देवान निवारलेल्या पासून. युरीक ॲसीड उणें जाल्ल्या पासून, परगांवांत परमनंट विजा मेळिल्ल्या पासून, परमनंट रेसिडेन्सी मेळिल्ल्या पासून, IELTS OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासून ती मोगाचें देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासून, आर्थीक अडचणी पयस सरलेल्या पासून, रीण फारीक करून देवान फाव केल्ल्या खातीर, घराचें लोन पास जाल्ल्या पासून, नवें फ्लॅट जाल्ल्या पासून, नवें घर जाल्ल्या पासून, नवो जागो काण गेल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू. अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू. मोगाचें सर वस्तू अदकसून दिवचो आमचो देव जेहोवा छायरा सकट वस्तू अदकसून दिता. देखून विविध त्या पासून मागो उलो दिला तांच्या त्या खातीर आमी मागया. बरी भलायकी लाभच्या पासून वारन रुहान डिमेलो आबुधाबी, तशेंच बरें काम मेळच्या पासून डन्स्टन डिसोजा बॉम्बे, बरी भलायकी मेळच्या पासून मारी डिसोजा और मेरी डिसोजा बॉम्बे, एलियोना फेरावो सेफ सर्जरी जावच्या पासून, सुरक्षीत सर्जरी जावच्या पासून, बाळतेर बऱ्या तरान जावच्या पासून, गर्भेस्तिणेक समस्या आसात, गर्भांतले बाळशें सुरक्षीत आसच्या पासून आनी आवय सुरक्षीत आसच्या पासून, भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासून IVF केलां तें सक्सेसफूल जावच्या पासून, वय भुरग्यांचे देणे मेळच्या पासून, गर्भेस्त जावच्या पासून जायतीं जाणां उलो दिवन आसात. पतीन वायट वाटेन गेल्ली, हेराची इश्टागत केली, तिणें ती वायट वाट सोडून फाटीं येवच्या खातीर गोवाची बेबदेपण देवान पयस करच्या खातीर सबार जाणांनी लगभग 50 60 जाणांनी उलो दिला. बेबद्या घोवांनी तशेंच पुतान धुवेन ते बेबदेपण आमाल पिवण सोडच्या पासून आमी भक्तीपणी मागया. IELTS आनी OET एग्जाम आजच ह्या शेनवाराच्या दिसा बरोवन आसात. तांणी पास जावच्या पासून बरें रिजल्ट येवच्या पासून आमकां मागोवंक उलो दिला.
तशेंच कश्टांत आसल्या हर एकल्या बसत आमी मागया आनी दाव्याची आनी PUCची परिक्षा बरयल्या थोड्यांनी ह्या तडी बरोवन आसात तांकां बऱ्यांतले बरें रिजल्ट येवचे पासत परिक्षा बरयतल्या हर एकल्यां बरोवंक देवान जाणवाय बुदवंकाय उगडासाचे सकत येवच्याक आनी रिजल्ट ह्या वर्सा बऱ्या तरान जावच्या खातीर ह्या वर्सा MBBS सीट मेळोवंक जायतीं जाणां आशेतात इंजिनियरींग सीट मेळोवंक आशेतात तशेंच शिकप जाल्ल्यांक बरें काम मेळच्या पासत मागोवंक उलो दिला आनी कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारचे पासत मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारचे पासत किडनी फेलियर जावन थंयसर डायलिसीस जावन आसा वय तें डायलिसीस अखेर जावच्या पासत आनी नवी किडनी कोणाकी सर्जरी करची आसा ते बऱ्या तरान जावच्या खातीर लंग इन्फेक्शनान देवान निवारचे पासत भक्तीपणी आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मालकड्यां बसत भक्तीपणान आमी मागया पुलगतून ते आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट वय देवादीन फेलिसियान रिचार्ड डिसोजा देवादीन ग्रेसी पिंटो तशेंच मिशेल आनी मेलिसा रोजी डिसिल्वा काटपाडी सायमन लेडविन फेर्नांडीस बांदूरू रोनाल्ड जॉन वाज घडकोपार ग्रँडमदर डेविडीथ डिसोजा गोवा विलियम पिंटो आनी ग्रेस पिंटो 90th बर्थ रिमेंबरन्स ऑफ देवादीन विलियम डेसा ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस पावर्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. बोपोय सक्रामेंताचे दीस घालया दिमी घालया तकली बागोवया ताचे आशिर्वाद जोडया आनी म्हणया सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. बोपोय सक्रामेंतलो जेजू मोगाच्यान म्हाका तुका आपयता तो आमचो इश्ट ताची इश्टगात अनुभव करूंक शनिवाराच्या दिसा एका दिसाचे रेतेर आसा कंडीस जावन ह्या दिव्यान कॉल सेंटराक सकाळी 9 वरां दनपारां 3 वरां पर्यंत कंडीस जावन करेजमाच्या दिसांनी शनिवाराची रेतेर सुखय नाकात आनी परवां 27 to 30th देर इज स्पेशल इंग्लीश रिट्रीट लेंटन रिट्रीट बाय कादोश टीम डू नॉट मिस दॅट 27th of March to 30th of March एप्रिलाच्या 3 तारखेतान 5 तारखेपर्यंत केवळ 2 दिसांची विशेष काजारी जोड्यांचे रेतेर काजारी जोड्यांक मोगाच्यान विशेष कृपेची गरज आसा कार्यक्रमाच्या दिसांनी वय जर तर तुमी काजारी जोडी घोव बायलांक कंडी जावन या डिवायन कॉल सेंटरात 3 तारखे संजेरी येवंक जायना जाल्यार 4 तारखे सकाळी या शुक्रार आनी शनिवार 2 दीस शनिवाराचे रेतेर जावन तुमी फाटीं वचेत वय त्याच दिसांनी ब्रदर प्रकाश डिसोजाय बँड्राय हांगासर येतालो 5 तारखेर अशें मोगाच्यान आमी देवीक कृपेंत वाडत वशया. हांव सिसिलिया पिरेरा कार्कल टावन चर्चाची हांगा रेतेरेक फस्ट टायम येवचें आनी मस्त वर्सां जावन म्हाका रेतेरेक येवचें म्हणल्यार आशा आसली पर शनिवारा दीस दनपारां एकच पुटी म्हाजो पांय फ्रॅक्चर जालो आनी विशेष पोडापोडांनी मस्त काळो जावन सुजलो. आयतारा संजेर आमी हांगा येवचें म्हूण चिंतलें तशें डॉक्टराडे गेल्यार प्लास्टर घालना 2 म्हयने घरा बसयतात म्हूण हांवें जेजू कडेन निरंतर मागलें म्हज्या सजारच्यांनी मागलें तशें दुखेचें तेल सरवन तापाची आनी वखदां घेवन आयतारा सकाळीं 10 वरांक ती पांयाची पोडापोड आनी पांयाच्या दुखेन तकली पडटाली ती रावली ताप आनी सक्कर सुटलो. तशें हांव म्हाका रेतेरेक येवंक फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजात हांव अर्गां दिता. दुसरी साक्स 3.5 म्हयने हांव म्हजो पूत दुबयांत काम सोदून आसलो ताका फावो तें काम मेळोंक नातलें हांगा मागण्या वेळार पुताचो फोन आयलो बऱ्या सांबाळ्याचें काम ताका फावो जालें म्हणून त्या खातीर देवाक काळजात हांव अर्गां दिता. तिसरी साक्स म्हजो व्हडलो पूत दुबयांत ऑफिसान काम करता थंय ताका म्यानमार बर्माचे चेडवाची फ्रेंडशीप जाली ते बुद्धिस्ट ते दोन वर्सांत हांव न्हू फ्रेंडशिपार आसा ते म्हाका मस्त बेजार जालें. मागीर आतां पोर म्हज्या दुव्यान फोन करून सांगलें हांव गेल्ली थंय
चेडू क्रिस्तांव जाला आनी वोल दिला कुमगार दिला बावतिस्म दिला आनी काल रेस्पेराची दोतोर न्ही जाल्या रेस्पेर जावंक तुका तो वेट करते आसा अशें म्हूण धन्य देवाक अर्गानी Praise the Lord. Hallelujah. हांव सेलीन अल्मेडा मणिपाल थावन हांव लास्ट 2 वर्सां पयलीं पागरा थावन पडून म्हजो पांय फ्रॅक्चर जाल्लो ऑपरेशन जावन प्लेट घाल्यारी पांय म्हजो सारको नातलो म्हज्या रायट लेफ्ट लेगा बराबर तो मुखार येनातलो तशें हांवें रिती वेळा मागलें आनी आतां म्हजो पांय फ्री जाला तशेंच हांव एक इन्स्टिट्यूटान 35 इयर्स हांव काम करनासलें लास्ट इयर रिटायर्ड जाल्या थंय म्हाका थंयच्या प्रॉब्लेमांक लागून म्हाका मस्त एक पीस ऑफ मायंड नातलें आनी ह्या रिती वेळा म्हाका देवान ताज्या मस्त एक अव्यक्त पीसान म्हाका भरलां अर्गां जिजू होगळाब जिजू म्हजें नांव संतान मेंडोणसा हांव मुद्रणी पिरगजेची आज एक पोरूस फाटल्या दिसांनी घडली एक ल्हानशी साक्ष दिवंक हांव हांगासर आयिल्लें देवान म्हाका फाव केल्ल्याक हांव अर्गां दिता पोरच्या येता मेच्या 12 तारखेर आमच्या पुताचो फादर वॉल्टर मेंडोणसाचो जुबलो आसलो 25 वर्सांचो पाद्रप जावन तशें तें जाल्ले उपरांत म्हजीं भुरगीं म्हजो पूत नात्रां धूव जावं सगळीं हांगासर आयिल्लीं गांवाक आनी तांणी म्हाका मागीर कडेन आमी हांगासर लागीं उरलाल म्हणटा थंय एक दिसाक आमी सांजे सकाळीं वचून दुसरे दिसा थंय येवचें म्हणून थंय आमी एका दिसा खातीर आमी गेल्ल्या वेळपाचेर आनी तें काल जालें म्हळ्यार सकाळीं उठोन हांव भायर येता आसतना हांव लेवार जागो आसलो तो त्या लेवार जाग्यांतल्यानूच हांव येतालें पूण तें मेट आसलें म्हाका कळूंकूच ना एक पांय दवरलो हांवें भायर येताना आनी दुसरें पांय तसो तो लेवार जागो म्हणून हांवें दवरलो आनी पळयतना तें मेट म्हणून म्हाका कळूंकूच ना सुमार 10-15 मेटां आशिल्लीं स्टेप आशिल्ले ते म्हाका कांय म्हज्या दोळ्यांक तें दिसोंक ना पूण हांव ताचे तो दुसरो पांय लेवार जाग्यार दवरलो पांय दुसरो आनी मेटार दवरतना हांव थंय तो न्हू पडली एक लोळोन म्हळ्यार एक सुमार 10-15 रावंड लोळोन गेली हांव सकयल सगळीं मेटां लोळोन सकयल पडली देवा हांव मेली म्हणून हांवें तितलेंच चिंतलें म्हज्या माथ्यान गेलें म्हणून हांवें चिंतलें पूण हांव म्हज्या फाटल्यान म्हजो पूत पाद्रपी आशिल्लो माय कालें तूं म्हणलो म्हाका तितलें हांवें आयकलें पूण हांव उठलें थंय तो तक्षण उठलीं आनी उठोन हांव पळयत आसतना म्हाका खंय एक मार म्हाका जावं ना कांयच म्हाका जावं ना हें देवाचें इतलें व्हडलें अजाप आनी देवान केलें त्या देखून तुमचे मुखार साक्ष दिवंक हांव हांगासर आसता आनी सदांच हांव सकाळींचें हांगाचें मागणें आनी सक्रांताचें आशिर्वादांनी मागणें जाल्ल्या शिवाय हांव घरांत तो भायर म्हजीं कामां करूंक वचना पूण हर एक फावटी पयलीं हांव येतालीं साक्षी दिल्यात मागण्यान जॉयन जातालीं आतां म्हजो गुरकाराची प्राय जाली जाल्यार ताका सोडून म्हाका येवंक जायना केदाळे तशें अप्रूप हांव येता आनी ह्या खातीर काळजांत हांव धन्य देवाक हांव अर्गां दिता अर्गां जेजू Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. I'm Ashta D'Souza. Yesterday, Sister Nirmala had told that someone pelvic pain is healed. I had severe pelvic pain and I'm experiencing that healing power. गीत नंबर A25, A25. प्रणम तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सर्गा पृथ्वेच्या रचणारा काकू तुझी दाखय जीवी तुझे लाभय देवा आमच्या काकुळदारा मानून घेता आमी सगळे सृष्टी संगी तू म्हूण सर्वे स्पर्धनी वर्णक आमच्या जायना पदवी तुझी वर्ती कशी गाव तुझी कीर्ती बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो एक कुटुंब जावन आमी समजता ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या हांव देवाक अर्गां दिवंक ताची स्तुती करूंक आनी ताचें आराधन करूंक. थोडो वेळ आमी मौन रावया
आमचे पातकां आमी उडाच करया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो तो परी वांटो घेवच्याक आमकांच आमी तयार करया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वदिवदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांकुवार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सौम्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदिदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून सष्णच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. सुरेस्पर आमच्या महिमेवंत देवा, ह्या संवसारांत असतनांच पवित्र देण्यांनी सर्गींच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय. तर आमी ह्या संवसारांत आसासर तुंच आमचें जिवीत चलय आनी तूं आसाय त्या सष्णाच्या उजवाडाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. थो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सष्णाच्या सष्णा. आमेन. मिका प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. तुजी बेतकाटी घेवन तुजे परजेक सरवाक वर, तुज्या दायजांचो हिंड हो. पिकाळ भुंयचे मदेगात रानांत तो एकसुरो रावता. जशें पुर्विल्ल्या काळार तो सोरोवाक वेतलो, तशें ताका आतां बाशनांत आनी गिलेयादांत सोरोवाक वचोंक दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्लीं तीं विस्मितां आतां आमकां दाखय. तुजे सारको देव कोण आसा? तुज्या दायजांत वांचून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी ताचीं पातकां तूं बक्षिताय. तूं सदांकाल राग धरिनाय, बगार काकूळ दाखोवच्यांत संतोसताय. देखून परतून आमची काकुळट कर, आमचे गुन्यांव पांयांतळा मस्ती. सगळीं आमचीं पातकां दर्येचे गुंडायेंत बुडय. पुर्वीं आमच्या पुर्वजांक सोपूत दिल्लोय ताचे प्रमाणें जाकोबाक तुजें विश्वासीपण आनी अब्राहमाक तुजी काकुळट दाखय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पोर सगळो कणवळो आनी दयाळ, सर्वेस्पोर सगळो कणवळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी आनी ताचे सर्व उपकार केदींच विसरूं नाका. श्लोक. सर्वेस्पोर सगळो कणवळो आनी दयाळ. तोच सर्व तुजे अपराध बक्षिता, सकट पिडांक वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. श्लोक. सर्वेस्पोर सगळो कणवळो आनी दयाळ. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय, वय तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो क्यास्त लायना. आमच्या गुन्यांवांक फावो तें बारीकपण तो घेना. श्लोक. सर्वेस्पोर सगळो कणवळो आनी दयाळ.
प्रितुमेप्रास मळब जितले उंच आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय तुजी भक्त करतेल्यांतय. उदेंत आनी अस्तंत जितलें एकामेकाक पयस आसात तितलें पयस आमचीं पातकां आमचे तावन ह्यो काड उडयता. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कणवळो आनी दयाळ. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया. हांव उठून म्हज्या बापा सरशीं बेतलो आनी म्हणटलो, बाबा हांवें देवाचेर आनी तुजेर विरोध वचून पाप आदारलें. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी सबार सुंकागार आनी पातकी जेसूची शिकवण आयकोंक ताचे सरशी वेतेले. हे पळोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले, हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेसून तांकां ही वपार सांगली. एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तांच्या मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन ताका आस्त वांटून दिली. 6 दीस गेले नात धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक सगळें विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियोन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताजे लागीं आसलेलें सगळें होगडावन काबार जातच त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरां सोरोंक धाडलो. दुकरांनी खावचो सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेंय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दाधोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशीं वेता आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशीं फाटीं भायर सरलो. पूत घरांत पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवोन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हळें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक सयत योग्य न्हय. पूण बापूय आपल्या शाकरांक आपोवन सांगी लागलो, वेग्गी वसा आनी आसलेल्यांचो उत्तीम दगलो हाण ताका नेसया. ताच्या बोटांक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. चरबेचो एक फाडको हाण मारा आनी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक हो म्हजो पूत मोन पावलो तो आतां जिवन जाला, चुकोवन गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. हेणें ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो तो पाटी येवन घरा सरशीं पावतना नाश आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शाबीत पाटी आयिल्ल्या खातीर तुज्या बापायन एक फुडफुडीत पाडको मारला. हें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वसना जालो. तवळ ताचो बापूयच भायर येवन ताका बोळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा पळय इतलीं वर्सां एका गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकसी एक फावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टा सांगाता गम्मत मारूंक आजून धर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कालवान ताचेर विबाड केल्लो तो पाटी आयलो म्हणून तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारयलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हजे सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोन पावल्लो, तो आतां परत्यान जिवन जाला. सुकोवन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा.
सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो जेजूक पातक्यांचो चड मोग आसलो पातकाचो द्वेश करा पातकी मनशाचो न्हय हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भगवंतांक न्हय म्हणलें जेजून जेजू पातक्यांक बक्षितलो आनी तांकां लागीं करतलो देखूनच फारिजेव आनी शास्त्री ताका द्वेशितले आनी फारिजेव चिंतले की ते मस्जिदेचे नियम शास्त्र आनी कायदे चड लक्षिलान पाळटले म्हणून तस जाल्यार फारिजेवांक आनी शास्त्रींक आनी फारिजेवां बरी चिंतल्यांक जेजून आयची वपार सांगली आनी ही वपार आमी सबार पावटी आयकल्या देखून केवळ हांव ताच्या मलगड्या पुता विशांत थोडे नियाळ करूंक अपेक्षिता वेचीक पूत घरा फाटीं आयिल्ल्या उपरांत मलगडो पूत घरा भितर येवंक आयकूंक ना ताणें इन्कार केलें तूं आपल्या बापायक सांगता पळय बाबा इतलीं वर्सां हांव एका गुलामा बरी तुजे खातीर घडलो एका गुलामा बरी तुजे खातीर घडलो तुजें एकच उतर हांवें मोडूंक ना तुजें एकच उतर हांवें मोडूंक ना बलगडो पूत आपणाकच एका नौकाराक आनी गुलामाक सरी करता ताणें आपल्या बापायचो मोग अनुभव करूंक ना पळया बापायचीं उतरां हीं पुता तूं सदांच म्हजें सांगता आसाय जें कितें म्हजें तें सगळें तुजेंच मोगाचें न्हू जेजून ही वपार सांगल्ली फारिजेवांक आनी शास्त्रींक तांचे कडेन पातक्यां खातीर बोक्षणें काकुळट आनी दया नातल्ली ते केवळ मोयजेचे कायदे पाळटले मलगड्या पुता बरी कायद्याचे गुलाम ते जाल्ले जेजू तांकां शिकयता आमचो सर्गींचो बाप दयाळायेन काकुळटीन आनी मोगान भरलेलो म्हणून जेजू मोगाचें न्हू तुमकां आनी म्हाका पातक्यांक बोक्षणें पातक्यांक काकुळट आनी पातक्यांक साल्वासांव हाडून आयला तेंच बोक्षणें तेंच काकुळट तेच दयाळाय आमी हेरां सांगता वांटून घेवया आनी आमच्या पेल्या थंय आमी उदार जावया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन गीत नंबर C61 C61 जीवन मुझे सोमिया बोरते देने मका संसारिया पैना जावे करें बलिदान पात की जीने मुझे नैना भेटों कशे उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्या सरके उदार काळी बापा तुझे विस्तार दर्या सरके मोगाच्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौरपद्योदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हणून मागा हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयशेच्या जापाक विस्फोर म्हणून घे दयाळ बापा ह्या संस्कारा वरवीं आमचें सडवणस फळ आमकां लाभूं आमच्या पातकी साहेबांचो वंदवण्यो दमावंक आमकां बळ मेळूं आनी आमच्या आत्म्याक गरज आसलेली सर्गींची देणी आमी जोडूंक फावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन
सर्वस्पर तुमचे सोवे असो तुमचे सवे असो आमचे काळज आमी उबारुया आम्ही ती सर्वस्परा थंय उबारता सर्वस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वयशा आमी करूंक फावो सर्वस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी सस्नच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचें पातकी सैंब आमी दामून दवरता तशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या हे परी आमचे सडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी करता पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवान दथस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्णीक कराराचें हें रगत पतकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गोड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवेतसो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची तूं गाकूत कर आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांचो आमी उडास करता बापा तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवंत धर्मदूत आनी सर काडीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुसेफ फेर्नांडो मेड्स येसुडीच्या त्या सांता भक्तां सांगाता ससनाच्या सुखांत ही आमकां वांटो दी तांचे सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
आमच्या सोडणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें आमचे देवचे म्हाका पावना, तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D20 D20. ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय, तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय, तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो, पातकान बुडोवन तुका विसन गेलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. म्हज्या पुता तूं खुशाल जावंक फावो, कित्याक हो तुजो भाव मेल्लो तो नव्यान जिवंत जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. प्रार्थुया. सोरेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला, ताचे वरवीं तुजो बळवंत मोग आमच्या काळजांनी रोंबो आनी आमच्या प्रित्यमोगाच्या करण्यांनी तो अदीक अदीक रुजू जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडूपकार. पातकादान हांवें सांडले, ससनीक सूख देवा गेले. सांडलो सांगा आंजबड व्यासो,
संतोष देवाक पळेवसून ये जेजू हांव काकूत मागता दितोलोय म्हूण पातयेता सर म्हजी पातकां कांटाळता आयच्यान ती सकळ सांता मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.